ख्रिस्त येण्याच्या काळाचो पयलो आयतार. जेरेमियस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्फेस पोर अशें म्हणटा, पळय इज्रायलाच्या घराण्याक आनी जुदाच्या घराण्याक हांवें भास दिलोली, ती पाळचे दीस लागीं पावतात. त्या दिसांनी आनी ते समय दाविदाक एक पवित्र फांटो फुटोसो हांव करतलो. तो आपल्या देसांत प्रमाणीक आनी संपूर्ण जिवीत जियेतलो. त्या दिसांनी जुदाचें तारण जातलें आनी जेरुजाल्या भिरांती विणे जियेतलें. आनी सर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण ह्या नांवान त्या शाराक वळखतली. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्पोराच्या घरा संतोशान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया हीं उतरां म्हज्या कानार पडटाच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. मजबूत एकेच बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालेम. थंयसर कुळां चडून येतात सर्वेस्पराचीं कुळां तीं. जबाब, सर्वेस्पराच्या घरा संतोशान वचुया. सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता, शांती तुका. सर्वेस्पोर आमचो देव हांगा तिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता. जबाब, सर्वेस्पोराच्या घरा संतोशान वचुया. भागिवंत पावलून तेसलोनिकारांक बरयलोले पयले चिटीवेले वाचप. बाबा भयणानो, जसो आमी तुमचो मोग करता तसो तुमचो मोग एकामेका थांय आनी सगळ्या मनशाक थांय सोमयान सुबामपणान वाडोवचो. सगळे आपल्या भोगतां बाराबोर आमचो सोमी जेजू येता तेदना आमच्या देवा आनी बापा मुखार तुमी शुद्ध निर्मळ आसचे खातीर तो तुमचीं कालसां पवित्रतायेन थीर करूं. शेकी बाबा भयणीनो, सोमया जेजू कडे आमकां आसा त्या एकतारचे नांवान आमी तुमकां विनंती करताव आनी प्रांतून मागतांव तें हें. देवाक मानदूंक कशें जियोंक जाय तें तुमी आमचे लागीं शिकल्यात. तशींच तुमी जियेतात खरीं, पूण अदीक आनी अदीक तुमचें जिवीत सुदारूंक वावरात. सोमया जेजूच्या सोदतेन आमी तुमकां दिलोल्यो आज्ञा तुमी तर जाणत. देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार. उद्गार, सर्वेस्पराक जोय जोय. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोरवण कर. सर्वेस्पराक जोय. लुका परमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक अशें म्हणलें, सुर्याचेर, चंद्रिमाचेर आनी नखेत्रांचेर खुणां जातल्यो, सोमतीर आनी ताची लारां गरजतात तें पळोवन संवसाराचीं कुळां घाबरोन मरणाच्या आकांताक सांपडटलीं. प्रितुमेचेर येवचें आसा तें विशीं दुबदुबून मनशां मरतलीं सुकून. कित्याक अंतराळावेल्यो सोक्ती कलकलतल्यो तेदना मनशाचो पूत पदवेन आनी व्हडा दबाज्यान कुपावेल्यान आयलोलो दिश्टी पडटलो. हें घडूंक सुरू जाता तेदना घोट रावात आनी तुमच्यो तोकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोरवण लागीं पावल्या. तुमी तुमची चोत्राय दवरात, ना तर जेवणा खाणान लॉकडावन बेबदीकाय करून आनी ह्या जिविताचे हुस्के काडून तुमचीं कालजां जोड जायतीत आनी तो दीस तुमचेर अकस्मात पावत. संवसारांत वचत थंय आसलोले मनशाचेर फास कसो तो येतलो. ज्यो सगळ्यो वस्तू गोडच्यो आसात त्यो तुमी वांटून येवचे खातीर आनी मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावूंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगळो वगोत मागणें करून जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता.